Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12th. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12th at our study centers in Margao, Vasco and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. तुम्ही ऍडमिट असून किती फायदो म्हाका सांग आम्ही वाटणार आमचं वोट तुका हांव तेजे आरोप करता रोड ना ते रोड दाखला विद्यार्थी लावली ते आमकां खबर ना ही आन्सर आसा तेंची एके वटेन सरकार तुमच्या दारी येवजणेची सुरुवात जाल्यार दुसरे वटेन पेडणेचो आमदार प्रवीण आल्लेकार लोक संवाद अभियान घेऊन कोरगांव पंचायतींत पावलो. अभियाना खाला दर शुक्रारा आमदार पेडणेच्या 12 पंचायतींक भेट दितलो खंय. मात पयलेच भेटेक कोरगांवच्या लोकांनी आमदार प्रवीणाचेर फोग काढलो. पळयात. तुम्ही ऍडमिट असून किती फायदो म्हाका सांग खूप असा उलोवपा तुझी पळय कोण आसा न्हू ती तुजी वाट दायता आम्ही वाटणार आमचं वोट तुका हांव तेजे आरोप करता रोड ना ते रोड दाखला एक वाद तो रोड आहा लागे विद्यार्थी लावली ते आमकां खबर ना ते ट्रक वाले आमकां आयकना ही आन्सर आसा तेंची बेगीन जाले बेगीन डिक्लेरेशन मेळ्ळे बेगीन तेका सुनात मेळटली आमचं असा ते आमदार येऊन गेले करता मायंडातलो आता सुद्धा लोकांनी हसाणो घातलो सगळं गांवां रेड्यांनी खाल्लं 10 मिटराचे रेतयेचे ट्रक आणि गुण्याचे ट्रक जातात इतको धमको चला की मोठो अपघात होण्याची शक्यता गटर बांधून काय लोकांक तू 8 दीस सांगले आणि तू 20 दीसूय सांगले म्हाका काय प्रॉब्लेम ना टायमार म्हाका काम जावंक जाय. तो कोरगांव गांव आसा ऑलरेडी आमी डेवलप करीत आसा जे आयज लोकांक घेवन सगल्यांक एके कडेन येवचे ते बेजीक लोकांक हे आसा रोड त्या रोडाक लागून आयज लोकांचे खुबशे प्रॉब्लमां सॉल्व करून सांगला तेंकां आयज फास्ट ते दिता कित्याक ऑलरेडी ते पास जाल्ले आसा आनी लोकांनी अशेंच आपली कितें अपेक्षा आहा ती सांगची आनी तेची हांव सगळ्यांची अपेक्षा पूर्ण करून दितलो. जे पळय हे अभियान हांवें स्टार्ट केल्लें आसा एवरी फ्रायडे हांव एवरी पंचायतीन वयतलो. म्हाजे 12 पंचायती आहा एक म्युन्सिपालिटी आहा 12 पंचायतींनी विजीट करतलो. कोरगावचो सरपंच खंयच्या असो ऑर्डर दिली तरी तो माझीच समस्या आहे सो मी रिस्पॉन्सिबल तेका स्वता म्हणटा तसो आता खंयची समस्या त्याची फॉलोअप घेवपाची सुद्धा माझीच काम. प्रुडंटा खातीर मकबूल माळगी मणी.